सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. तशें आसता हेर जातींचें तुमी ह्या फुडा परकी न्हय, परदेशी न्हय. आतां तुमी देवाचे परजेसवे सहा नागरीक, देवाच्या घराण्याचे सांदे. धर्मदुतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यांत. जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्या फातर. ताचेर उबारून सगळें बांदप वाडत सोम्यांक समर्पिल्लें पवित्र मंदीर जाता. क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळ्ळेल्या तुमकां हेरां सांगता, पवित्र आत्म्या उदेशी देवाचें मंदीर जायशीं बांदून हाडल्यांत. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक तांचो ताळो प्रितुमेर शेकानशेक घासता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगता. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयता. उलोवप ना उतरानांत तांचो ताळो आयकोंक येना. श्लोक तांचो ताळो प्रितुमेर शेकानशेक घासता. तरी पृथ्वेर शेकानशेक तांचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. आकाशार सुर्याक ताणें एक तंबू घाला. न्हवऱ्या बरी आपल्या लग्ना कुडांतलो तो भायर सरता. विरा भाशेन उल्हासान आपली धांव मारूंक येता. श्लोक तांचो ताळो प्रितुमेर शेकानशेक घासता. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्या दिसांनी तें मागणें करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार चडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करून करसिली. दीस उजवाडतस आपल्या शिसांक ताणें चडशीं आपयलें आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक विंचून काडून तांकां धर्मदूत म्हणून नांव दिलें. ते 12 जण हे सिमांव, जाका ताणें पेद्रू म्हूण नांव दिलें, आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव, फिलीप आनी बार्थोलोमेव, मातेव आनी तोमास, आल्फावाचो पूत जाकोब आनी देशभक्त म्हणटाले तो सिमांव, जाकोबाचो पूत जूद आनी उपरांत विश्वासघात केल्लो जुदास इस्कारियोत. देवाचें उतर हें वखाणी तुका क्रिस्ता.